प्रेज लॉर्ड हालेलुया. कित्याक सैतान ह्या शुभ वार्तेच्या विरोध जावन आसा म्हळ्यार ह्या कारणा पासत. कित्याक म्हळ्यार शुभ वार्ता परगट जायत जाल्यार सक्कड एक जातात. कितलींच जाणां ह्या जेजू खातीर तांचो जिवच तांणी अर्पीत केला. जेजू खातीरच जायतीं जाणांनी थंयसर गांव सोडून गेल्यात, तांचें घरां सोडून गेल्यांत, तांचो जीव तांणी होगडायला, तांचें काम सोडून गेल्यांत. त्या रितीन शुभ वार्ते खातीर जायतीं जाणां गेल्यांत. ती सक्कड वॉलंटियरली गेल्यांत, फोर्स जावन वचूनात, खंयचे एक एक्सटर्नल फोर्स तांकां फोर्स करून वचूनात. बगर तांच्या भितर एक प्रेरण येवन त्या कुरपेन ती गेल्यांत. पूण आज कितें जावन आसा म्हळ्यार ह्या कॅरिझमॅटीक मुवमेंट आनी पेंटेकोस्टल मुवमेंटा मुखांत्र मनशांक मेंटली टॉर्चर जावन आसा. आमी दुसऱ्यांक फॉलो करन ते घरा वेतात, तीं घोवाक सोडून येतात, भुरग्यांक सोडून वेतात, त्या आवय बापायक सोडून येतात, जॉब सोडून वेतात, आमी सोडून वचचें ना जाल्यार देवाची सेवा करूंक जायना. देवाची सेवा म्हळ्यार सकट सोडणेचें म्हणून कोणाकय पळोवन आमी फॉलो करनासा. खंडीत तें सारकें न्ही आनी त्या रितीन जेजून वचूंक सांगूंक ना, त्या रितीचें आपोवणें कोणायक दिवंक ना. शिसांकी सक्कड बोधन जाल्या उपरांत जेजू क्रिस्त सांगता, सर्गीतावन येवची ती सकत तुमचे वयर आयल्या उपरांत थंय मुशेर तुमी राखून रावा, वचनाकात म्हणटा. म्हळ्यार पवित्र आत्म्याची ती सकत कोणाच्या वयर आयिल्ल्या वेळार तो पवित्र आत्मो तांकां आपोवन व्हरता. हांगासर 11 जण शीस जो कोण आसले गी जुदासाक सोड न्हू, त्या 11 जाणां थंयसर पवित्र आत्म्याची सकत एक सुपर नॅचरल पावर तांच्या वयर येता आसतना तांकां वचूंक जालें. म्हळ्यार तांकां कोणी दुसऱ्या जाणांनी फोर्स करून व्हेल्लें न्ही, खंयचे एक उतार तांकां फोर्स करून व्हरूं ना, बगर ताची सकत तांकां ओडून गेली. तांचे थंय पवित्र आत्म्याची सकत आसली आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तांकां मुखार व्हेलें. तांचे थंय कितें सांगूंक कंप्लेंट्स ना, दुसऱ्या कोणाय विशयांत तांकां कंप्लेंट्स ना. पूण आज आमच्या कॅरिझमॅटीक प्रेयर ग्रुपांत आमी पळयल्यार आमकां कंप्लेंट्स सोडून दुसरें कितेंय ना. आमी वचून आसा देखून तुमी कित्याक करिनात, आमकांय कश्ट आसा न्ही गी, आमी कितले कश्ट आसल्यार पळय आमी वचून आसा, तुमी सुखान आसा तुमी येनात. तर कितें जाता म्हळ्यार आमकां मेंटली एक टॉर्चर जावन आपोवन व्हेल्लें जाता. तातूंत पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन न्ही तें जाल्लें, बगर तें एक इमोशनलिजम जावन आसा, ब्लॅकमेल करून व्हेल्ल्या परी जालें. तर त्या रितीन वेतना थंयसर देवाचें कामां जायनात गी म्हळ्यार देवाचें काम देव करणूच आसता. कित्याक म्हळ्यार मोयजेक देवान थंयसर त्या पात्राक मार म्हणटानाय थंयसर उदक आयलें, थंयसर पात्राक थंयसर उलय म्हणटानाय थंयसर उदक आयलें. पूण ताणें मारलें जाल्यार देवान उदक दिलें, जाणांनी पिवून जालें. पूण तें पळोवन नजो बगर हांव कशें वेतत आसा, म्हज्या इच्छे प्रकार हांव वचून आसा गी, म्हज्या कुशे प्रकार हांव येता गी, सक्कड करतात देखून हांवें करना जाल्यार समाज आतां गी म्हणून करचें गी, वा कोणीय म्हाका प्रेशर करतात आसात, उतार सांगून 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 कोणगी प्रेशर करतात आसले वरवीं त्या प्रेशरा वरवीं हांव वेतत आसा गी, वा पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन पवित्र आत्म्याची सकत म्हाका आपोवन व्हरनासा गे. न्ही जावन पवित्र आत्मो तुमचे वयर आसून पवित्र आत्म्याची सकत तुमकां उखलून व्हरता आसतना खंडीत तुमकां थंयसर जड म्हूण बगना आनी तुमच्या कुटुंबाक खंयचेय थंयसर तोंदरे जायनात. तें सकट बॅलन्स जावनूच तो आपोवन व्हरता. तें म्हणून सांगून कश्ट नात म्हणून हांव सांगिना, कश्ट आसाच, पूण कश्ट जिखूंक जाय जाल्ली कृपा ग्रेस तुमकां खंडीत त्या आपोवण्यांत थंयसर दिता. आमी केदळां आमच्या कुशे प्रकार आनी दुसरीं येतात म्हणून करतात म्हणून आमी करीचें म्हणून वेता गे, तवळ थंयसर कृपा म्हणून आसना, तवळ आमच्या कुडीचें थंयसर बळान आमी तें करता. कुडीचें बळ थंयसर सकत होंदून चलून आमी थंयसर मुखार वेता आनी तवळ मनशांक आमी डिपेंड जाता. फॉर एग्जाम्पल आमी पळयल्यार
तुमी आयकलां जावंक पुरो आमी देवाचें काम करना सावन आमकां तुमी हेल्प करीचे आमकां कोण आसात पळोवंक आमकां पळोवंक कोण आसात तुमीच आसचें आमकां कित्याक आमी कोणा पसत सकट सोडलें देवा खातीर नेंगी म्हणून सांगचें आसात आनी तवळ आमकां कितें जाता वय पाप वय म्हणून जाता आमकां कित्याक तर ते इसारतात म्हळ्यार ते थंयसर पवित्र आत्म्याच्या पवित्र आत्मो तांकां आपूण व्हरचें न्ही बगर ताणीन तुवेचें केदळा आमीच वॉलेंटियरली वेता ओंगी तवळ आमी आमचें उणेपण कश्ट आमी सांगता पूण आपोस्तल ते पवित्र आत्म्याची सकत तांकां चलयता आसतना तांचें उणेपण तांचें कश्ट तांचें दूख तांणी खंयी थंयसर जणां मोदें थंयसर लाभ गळसूंक तांणी सांगूं ना सांगलां कशें खंयच्या रितीन म्हळ्यार एक साक्ष जावन तांणी सांगलां पळया आमकां जेवण ना आमकां थंयसर खाण ना जेवण ना थंयसर वस्तूर ना पूण जेसूक पातयेवन आमी संतोशान थंयसर सेवा करना सावन जेसूक डिपेंड जावन करता म्हणून अशें सांगूंक म्हणून तांणी सांगलां सोड न्हू आमकां आमचे वयर दया दाखया सेंटिमेंट दाखोवन वसुली करूंक मनशाच्या थंयसर थंयसर उणेपण थंयसर वळखून थंयसर तांचे तावन जोडूंक तांणी लाभ गळसूंक तांणी सांगूं ना हें एक वंचन ह्या संवसारांत आतां आसा खंय सकड क्रिस्तांव सभेंत थंयसर हें महावंचन हातूं आसा देवाची सेवा करीचे देवाची सेवा करीचे म्हणून देवाची सेवा हर एकल्यानी करीचे देवान मनशाक रचयल्लेंच देवाची सेवा करूंकूच खंयच्या रितीन सेवा करीचे तें मस्त गरजेचें जावन आसा देवाची आज्ञा पाळण देवाचे उपादेश पाळण देवाक विधेय जावन आमी जियेचे हे देवाची सेवा आस एक अधिकाऱ्याची सेवा करची म्हळ्यार कशें त्या अधिकाऱ्याक विधेय जावन ताचे थंयसर आज्ञा पाळण थंयसर आमी जियेतना ताची अधिकाराची सेवा केल्या बरी जालें तशेंच देवाची सेवा म्हळ्यार तशेंच हांगासर शुभ वार्ता परगट करची सेवा म्हळ्यार एक विशेश आपोवणें जावन आसा नव्या सोल्ल्यांत देवान थोड्यांक ह्या शुभ वार्ते खातीरच आपयलां आपोवणें दिलां तें आपोवणें तें कोणाक सकट मेळटा गी ती वेतेत आसात पूण कोण वेतात म्हणून पळोवन तांकां पळोवन आमकां वचूंक जायना तुमकां जर तर आपोवणें आसा जाल्यार खंडीत वचूंक जाता विदावट दॅट कॉलिंग यू कॅन नॉट गो फॉर दॅट मिशन देखून हें मिशनरी म्हणून येवचें केदाळा म्हळ्यार नव्या सोल्ल्या उपरांतच येवचें पोरण्या सोल्ल्यांत कोणी मिशनरी म्हणून ना नव्या सोल्ल्या मुखांतरच थंयसर मिशनरी म्हणून येतात गोईंग विथ द मिशन सेंट विथ द मिशन म्हळ्यार एक स्पेसिफीक निर्दिश्ट एक उद्देश तांचे थंय दवरून थंयसर आपदाण दिवचें जावन आसा एक स्पेसिफीक उद्देश तांणी उखलून हे हो जागो सोडून सकट सोडून दुसऱ्या जाग्याक गुत्त नातल्या थंयसर वळख नातल्या जाग्याक थंय वतात थंयसर ते मिशन करतात शुभ वार्तेची सेवा म्हणटात नव्या सोल्ल्यांत क्रिस्तीय सभा चर्च इज मिशनरी इगर्ज म्हणचीच एक मिशनरी जावन आसा संवसारांत संवसाराच्या वस्तूंतावन आमी विंगड रावून सकड लोकां मदें वचून सर्गींची राजाची ती सस्नीक जिविताचे संदेश बरी खबर आमी परगट करचें जावन आसा हो संवसार शाश्वत न्ही ह्या संवसाराचें जिवीत शाश्वत न्ही ह्या संवसाराचें सूख शाश्वत न्ही ह्या संवसाराचे कश्टी शाश्वत न्ही मरणी शाश्वत न्ही जिवीत शाश्वत न्ही ह्या संवसाराचे संबंद घोव बायल आवय बापय भुरगीं ती सकट शाश्वत न्ही ह्या संवसाराचें जॉब शाश्वत न्ही आमची भलायकी शाश्वत न्ही देखून थंयसर चिंता करिनाकात शाश्वत रितीचें जिवीत आमकां सस्नीक जिवीत आसा सस्नाचें सूख आमकां आसा सस्नाचें तें आनंद आमकां आसा संतोश आमकां आसा थंय जेजू क्रिस्त थंय येताना जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमी जिवन प्रारंभ करतना आमकां तें अनुभव करूंक जाता जेजू क्रिस्ताच्या भायर आमकां तें जिवीत ना देखून असलें शुभ वार्ता आमकां परगट करूंकूच आसची ही सभा जावन आसा
जेजू क्रिस्तान ही सभा ही गरज बांदून हाडली कित्याक म्हळ्यार उद्देश एकच हो मिशन काण घेवन आमी ह्या संवसाराक वचाचें. तर क्रिस्ती बावाडती जावन आसले आमकां सगळ्यांक मिशन आसचें कितें म्हळ्यार हेंत मिशन आमचें जावन आसा. दॅट इज द मिशनरी मॅन्डेट. कितें तें? टेकिंग द गॉस्पल टू द पुवर ऑर टू द ऑल पीपल. सकड लोकांक शुभ वार्ता परगट करचेंच जावन आसा. कोण आमकां आपोवन व्हरता, कोण आमकां चलयता? पवित्रोत्म जावन आसा आमकां चलयता. ते खंय तावन येचें म्हळ्यार आमच्या काळजा तावन तें येचें. तांकां हांकां पळोवन आमी करचें न्ही, आमच्या काळजान तें येचें, आमच्या काळजा भितर तें येचें. तशें येचें जाल्यार आमकां मुख्य जावन अर्थ जायचें आसलें, देव म्हजो कितलो मोग करनासा, खंयच्या रितीन म्हजो मोग करनासा, कशें ताणें मोग केला. हांव पातकी जावन आसतनाच देवान म्हज्या पातकां खातीर ताणें परिहार दिवंक ह्या भुमीक येवन, ह्या संवसाराक येवन, म्हाका सोदून, पातक्याक सोदून येवन हांवें मोराचें जाल्ल्या जाग्यार त्या कुर्सार म्हज्या बदलाक शिराप पडलेलो जावन, पातका सैंबासो जावन ताणें थंयसर प्राण त्याग केला. हें मनशाक ओपून घेवंक जायना. देव मरता गे म्हणलें सवाल आमचे थंय येता. देव मनीस जावन येवन आमच्या पसत मेल्लो. ह्या संवसाराक एक देव जावन तो येवना. जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक देव जावन येवना, बगर ताचें दैवीकपण ताणें थंयसरच दवरून ह्या संवसारांत एक मनीस जावन, एक सेवक जावन ह्या भुमीक येता. आयिल्ल्याचो उद्देश कितें, पर्पज कितें म्हळ्यार मनशाक रक्षण दिवंक, मनशाक पातकां तावन सोडूंक, पातकां तावन भायर हाडूंक तो येवन जालें. ताणें आमकां सोडोवनय जालें. तें काम ताणें केलें. ताका कितें मिशन आशिल्लें तें सकट ताणें कंप्लीट केलें. आतां ताचें बेनिफीट, ताचो तो लाभ कितें म्हळ्यार, प्रयोजन कितें म्हळ्यार आज जायत्या जाणांक तें मेळूना. तें मेळूंक आसचो तो वाट एकच जावन आसा. देवान ती वाट दवरल्या. कोणी एक आमच्या मतें आतां कथोलिकांत कोणी सकट आसात न्ही गी, बिशप जावं पुरो, पोप जावं पुरो, प्रिस्ट आसात. आमच्या प्रोटेस्टंटान पास्टर्स आसात. बायबलांत आमी पळयल्यार प्रॉफिट्स आसात, इवँजलिस्ट आसात, अपोस्तल आसात, थंयसर अपोस्तल, सभा पालक आसात, हे सकट आसात. आनी सकडी न्ही, हांगासर रक्षणाक, सॅल्वेशनाक वाट फिक्स केल्ली आनी कोणेय न्ही. हे सकट वाट फिक्स केल्ली देवानच जावन आसा. कशें एका मनशान रक्षण जोडिचें म्हणून देवान ती वाट फिक्स करून दवरल्या. ताका एविडन्स कितें जावन आसा म्हळ्यार देवाची उतरां जावन आसात. जायती सभे आसात न्ही. हर एका सभेंत तांचें म्हणलें थंयसर बोधन आसा. हर एका सभांक तांचें म्हणलें तांचे सिद्धांत आसात, बोधन आसात, रिती नियम आसात. कन्फ्युजन जाता न्ही गे. पूण बायबल फॉलो करतना खंयचेय कन्फ्युजन ना. खंयच्याय सभेंत आसल्यार सकड सभांनी थंयसर बायबल फॉलो केल्यार कोणायकी कन्फ्युजन ना. तवळ आमच्या हर एकल्यान तें युनिटी येता, मोग येता. केदळ आमी एक सभा फॉलो करता तवळ आमकां कन्फ्युजन येता. कित्याक म्हळ्यार आमच्या सभे बरी दुसरे सभा आसना. आतां आमी कॅथोलीक सभेंत आसा. कॅथोलीक सभेंत कितले डिनॉमिनेशनांत म्हळ्यार थंयसर 23 थंयसर सार्वत्रीक सभेंत युनिवर्सल चर्च आमी म्हणटा, कॅथलीक चर्चांत संवसारांत आसच्या चड क्रिस्तांवांचे थंयसर सभा जावन आसा. हाच्या भितरच 23 डिनॉमिनेशन चर्चेस आसात, डिफरंट चर्चेस आसात. आतां आमी आसचें लॅटीन चर्चांत, लॅटीन रायट आसच्यांत आमी आसा. केरला सायडीक आमी गेल्यार आमकां कळटा थंयसर सिरो मलाबार, सिरो मलंकार, थंयसर आनी एक रायट आसा तें. तशें तांतूय डिविजन्स आसात. एक गांवाचें नांव दवरून थंयसर तसली एक सभा आसा. पूण ह्या 23 सभेंत आमी सकड कॅथलिक्सूच म्हणचें. आमच्या भितरच आमकां कितले गी थंयसर उणेपण आसा. आमी झगडटा केरळांत कॅथलिक्स डिनॉमिनेशन
कॅथलिकांत आसचे डिनॉमिनेशन आसात थंयसर गलाटो करून आनी की पोलीस स्टेशनाक गेल्यान आजुनी ते थंयसर झगडीं जावन आसात. सिंपल विशय जावन आसा, खंयची व्हडली विशय न्ही. पोपान सांगलें सगळ्यांनी आमी देवाक आराधन एकाच रितीन करचें म्हणून. थंय थोड्यांनी म्हळें आमी तिशीन पळोवन आराधन करचें, त्या दिसातावन आमी तशीन पळोवन करता म्हणून. देखून थोड्यांनी म्हळें आमी इश्टल्यान कुशीक आमी गुवन आराधन करचें म्हणून. सिंपल नॉनसेन्स विशया खातीर तिशीन गुल्यार इशीन गुल्यार देव थंयसर मेळटा. पूण अशें एक क्षुल्लक विशय काण घेवन आमी झगडून आसा. कित्याक म्हळ्यार तांकां म्हणलेंच एक बोधन आसा. हर एका डिनॉमिनेशनाक थंयसर सभांक जावं पुरो हर एका रायट्साक तांचे म्हळ्यार आराधन विधी आसात, आराधन करचे रिती रिवाज्यो आसात. आनी लॅटिनाचे थंयसर रितीन थंयसर मिसाचें बलिदान आसा. सिरो मलाबार थंयसर तांच्या रितीचें थंयसर मिसाचें बलिदान आसा. ती फॉलो करनात, तांचें ही फॉलो करनात. पूण जर तर सकड बायबल क्रिश्चन जातीत जाल्यार प्रॉब्लेमच ना. केदाळा आमी आमचेच रिती रिवाज्यो आमचेच रिती नियम आमी काण घेवन बेता गी. हें सकड कोणें केल्लें म्हळ्यार मनशान केल्लें. पूण पवित्र बायबल पुस्तका प्रमाणें थंयसर उतरां बरोवन दवरलीं पवित्रात्म्याच्या प्रेरणा खाल. कोणी खंयच्याय डिनॉमिनेशनान आसल्यारय थंय जायती थंयसर जायते पुस्तक आसात. आमच्या कॅथलीक सभेंत कॅटेकिझम ऑफ कॅथलीक चर्च आसा, कॅनन लॉ आसा, आनी तांच्या सभेंत दुसरे थियोलॉजी फिलॉसॉफी बुक्स आसात. तांच्या सभे प्रकार ते आसात. पूण खंयचेय 100% एरर फ्री ना, इनफॉलेबल न्ही, फॉलेबलच. म्हळ्यार थंयसर उणेपण आसा. त्याच रितीन 100% पवित्रात्म्याचें प्रेरणान बरयल्लें न्ही. पवित्रात्म्याची प्रेरणा आसुनूच थंयसर आध्यात्मीक थंयसर कंतारां आनी थंयसर कितें सकट बरयलां. पूण बायबलाक कंपेर करतना 100% पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरयलें आनी इनफॉलेबल जावन आसा. हातूंत खंयचेय सूख ना, कॉन्ट्राडिक्शन ना, थंयसर एकामेका विरोध ना. थंय आमकां अर्थ जायनातले वरवीं विरोध आसचे बरी आमकां अर्थ जाता जावंक पुरो. पूण आमकां अर्थ जायनातले वरी आमी हातूंत सूख आसा म्हणून आमी सांगता जावंक पुरो. आमच्या मनशाच्या जाणवायन पळयतना थंयसर उणेपण आमकां दिसूंक पुरो. पूण हातूंत खंयची सूख ना, कन्फ्युजन ना, 100% ट्रस्टवर्दी तें जावन आसा, वर्कआवट जाता. हातूंत बरोवन आशिल्लें सकड सत जावन आसा. सत मनशाक एविडन्स कितें म्हळ्यार हातूंत कितें सकड बरयल्लीं थंयसर घटना आसात, कितें सकड थंयसर घटना आसात ती सकड जाल्यांत, जारी जाल्यांत. सो हें सकड 100% ट्रस्टवर्दी जावन आसा. 100% आमी पातयेत आमकां. जायते पुस्तक आसात पूण ह्या संवसारांत बायबलाक पातयेवचे बरी दुसरे खंयचेय बूक नात. 100% ओपन काणयेवचे नात. पूण हर एक थंयसर सभा थंयसर हें पात येतात, ओपन काण घेतात. पूण जर तर ओपन काण येना जाल्यार तें हेरेसेबल जावन आसा. बायबलाक कंपेर करचो दुसरो खंयचोय बूक ना म्हणून पात येतात. जर तर तो कोणी म्हणचो आसा जाल्यार तो एंटी क्रायस्ट जावन आसा. जायते आध्यात्मीक बूक आसात, पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान बरयल्ले जायते बूक आसात, पवित्रात्म्यान दिल्लींत जायतीं कंतारां आसात, बूक आसात. पूण बायबलाक ते कंपेर करूंक जायना. हर एकलीं ह्या विशयाक आयल्यार बायबलत जर तर तांच्या जिविताचें स्टँडर्ड तांणी दवरून जियेल्यार तवळ कितें जाता म्हळ्यार कितें सकड तुटाफूट आमच्या सभांनी आयल्या गी ते सकड आमी एक जाता. तुटाफूट आयिल्लीं कुटुंबां एक जातात, तुटून गेल्ले संबंद एक जातात, आमचे तुटून गेल्लीं जिवितां एक जातात. देवाचें उतार कितें करता म्हळ्यार आमकां युनिटी काडटा, एक करता, आमकां सांगाता हाडटा. पूण
दुसरे बोधन धार्मीक बोधन कितें करतात म्हळ्यार एक एका रितीचे धार्मीक उपदेश आमकां कितें करतात म्हळ्यार सिद्धांत आमकां कितें करतात म्हळ्यार आमकां विंगड करतात. डिविजन करचें थंयसर सैतानाचें कुतंत्र जावन आसा, ताचें काम जावन आसा. ब्रिंगींग टुगेदर सांगात हाडचें पवित्रत्म्याचें काम जावन आसा. सांगात हाडचें पवित्रत्म्यान जावन आसा, पवित्रत्म्याचें काम तें जावन आसा. कित्याक ह्या शुभ वार्तेचो विरोध म्हळ्यार सैतान ह्याच कारणा पासत. कित्याक म्हळ्यार शुभ वार्ता परगट जायत जाल्यार सकड एक जातात. ताका एक बेस्ट एग्जाम्पल जावन आसा आदली धर्मसभा. थंयसर अन्य जातीचे आसले, जुदेव आसले, पातकी आसले, सकट कॅटेगरीचे थंयसर आसले. पूण केदाळा आपोस्तलांनी थंयसर आदली धर्मसभा शुभ वार्ता परगट करूंक तांणी सुरू केलें गी सकड एक जालें, सकड एक कूड जालें. जेसू क्रिस्ताची कुडीचे सांदे जाले. हर एका गांवांत एक सभे तांची नांवां दवरलीं, पूण जाल्यारय थंयसर युनिटी आसली, एक कोट आसलो. युनिटी इन डायवर्सिटी. थंयसर दुसरी भास तांचे थंय आसल्यार दुसरे थंयसर गांवाचे ते जाल्यार कल्चर दुसरें जाल्यार तांची संस्कृती थंयसर दुसरी विंगड आसल्यार तांचे थंय युनिटी आसली, एकवट आसलो. आज आमी पळोवया, आज चिंतून पळोवया, आमच्याच इगर्जींत आमी पळोवया, आमी आजच्या कॅथलीक चर्चांत आमी पळोवया, तातूंत आमच्या पॅरिशांत आमी पळोवया, आमच्या इगर्जींनी आमी पळोवया. थंयसर आमी काणी घेत आसतना थंयसर भाशे विशांत आमकां झगडीनान गे कन्नडाची थोडी, कोंकणी थोडी, आनी थंयसर टॅमिलियन्स मलयाळी थोडी. थंयसर मोरच्या तितलें आनी मोरोवच्या तितलें मारच्या तितलें थंयसर झगडचीं आसात. इन द नेम ऑफ लँग्वेज एकाच थंयसर डायसिसान ती आसल्यार, एकाच इगर्जीन ती आसल्यार थंयसर मारोवच्या तितलें थंयसर कीळ मट्टाक वेची आसात. कितलें गलीज जावन आसा म्हळ्यार आमकां असह्य जावन आसा. आज आमकां कळाचें कित्याक आमी सांगचें म्हळ्यार ब्लेम करना न्ही, बगर उतराच्या एकवटाक सगळ्यांनी येचें देखून आमी सांगचें. थोडीं आसतात कन्नडा मास जायचे म्हणून इल्लीं जाणां, कोंकणी मास जायचे मिस जायचे म्हणून थोडीं जाणां. आमी जेजूक डिवायड केलां. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी विंगड करना साव. कित्याक म्हळ्यार आमी बायबलाक आमचें लायफ स्टँडर्ड म्हणून आमी काणी घेवना देखून, देवाच्या उतराक आमी इम्पॉर्टन्स प्रायोरिटी दिना देखून, लँग्वेजाक आमी इम्पॉर्टन्स दिवना साव, आमच्या संप्रदायांक आमी इम्पॉर्टन्स दिवना साव, ट्रेडिशन्सांक देवाक आमी इम्पॉर्टन्स दिना. तवळ कितें जाता म्हळ्यार डिविजन्स येतात. मागीर आमी व्हडल्या रितीन सांगता क्रिस्तांव जाल्लीं आमी सकड एकत म्हणटा. एकत म्हळ्यार एका दोणी काडल्यार म्हणटात पळय तशेंच आमी आसा. आमी नाटक करचें म्हणून आमी दाखयता. आमी सकड सुणो काडले फोंड म्हणून आमी सांगता. त्या लेखान आमी एकत जावन आसा म्हणटा. देखून आमी कितें करीचें म्हणून तुमी विचारूंक बरो. तुमी कितेंच करनाकात. तुमी मागणें करा, पवित्रत्म्याची सक्तेन भरच्या पसत तुमी मागा. जेसून तेंच सांगलें प्रे फॉर द होली स्पिरीट. पवित्रत्म्याच्या सक्तेन भरच्या पसत मागा. पवित्रत्म तुमचे वयर येता. पवित्रत्म तुमचे वयर येता आसतना तुमी सक्ते वन जातात. तुमी थंयसर पवित्रत्म्याच्या सक्तेन भरतात. तवळ कितें जाता, तवळ तुमी साक्ष जातात. तवळ पर्यंत कितें जाता, कितेंच जायना. ह्या पवित्रत्म्याची सकत नासतना तुमकां साक्ष जावंक जायना. इगर्जे केवेत तुमचे कितें सकड संप्रदाय आसा ते सकड करियेत, मागणी करियेत, तुमचे रितीन मागणी करियेत. कॅथलीक स्टायलान करतात, प्रोटेस्टंट स्टायलान करतात, ऑर्थोडॉक्स स्टायलान करतात. आनी कोण सकड आसात त्या रितीन ती रितीन करतात. तांच्या रितीन रिवाजांनी ती मागणी करतात. तांची कामां ती करतात आनी वेतात. सगळ्यांनी करचें इन द नेम ऑफ जीसस. जेजू क्रिस्ताच्या नांवानंत करतात. पूण जेजूक आनी तांकां खंयचें कनेक्शनंत ना. जेजू क्रिस्ताचें नांव आसा,
देखूनच देवाचो उपादेश सांगता गे मुझे नांव व्यर्थ काडी नाका म्हूण सांगता, मुझे नांव पाड करी नाका म्हूण सांगता. कोणे सकड पाड करचें म्हळ्यार रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 2:24 आमी पळयल्यार थंयसर कळटा, सुदेवांक सांगता थंयसर तुमच्या धर्मान तुमचेच निमतेर लोक देवाच्या नांवाची निंदा करतात म्हणटा. आज कोणाक आमकां एप्लाय जाता म्हळ्यार कोणाक क्रिस्तांवांक तुमचे वरवीं तुमचेच निमती देवाचें नांव जेजूचें नांव पाड जाता आसा. आतां एकलो क्रिस्तांव न्हय, एकलो अक्रायस्त अन्य जातीचो म्हूण चिंत्या आमी, एकलो एंटी क्रायस्ट ग्रूप असो जावंक पुरो. जायते ग्रूप आसात, तुमकां गोत आसा तें कितें सांगिचें म्हणून गरज ना. क्रिस्ताचे विरोध ग्रूप जायते आसात. ते सकड वाटेर रावन जेजू म्हणलो थंयसर पिसो म्हणून सांगले तक्षण थंयसर जेजू कितें जायना, वा थंयसर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान थंयसर मारले म्हणून चिंत्या, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान थंयसर मोस केलो म्हणून चिंत्या. थंयसर कोण गे एकलो अन्य जातीचो एंटी क्रायस्ट ग्रूप असो जावं पुरो, जेजू क्रिस्ताच्या नांवाक थंयसर कसलो सकमान जायना. जेजू क्रिस्त असो थंयसर बायबल थंयसर वयर तो न्हू थंयसर उलपोवन गेलो म्हळ्यार ताका कांय जायना. जेजू क्रिस्ताच्या नांवाक कितेंच जायना. तांणी चिंचे आमी अपमान करता म्हणून, पूण अपमान जायना. पूण क्रिस्तांव जावन आमी देवाच्या उतराच्या विरोध जियेल्ल्या वेळार जेजू क्रिस्ताक अपमान आमी करनासाव. क्रिश्चन म्हणून आमकां एक नांव काणयोन, क्रिस्तांव म्हणून एक नांव काणयोन त्या स्टँडर्डांत आमी जियेना जाल्यार खंयचे आमचे स्टँडर्ड मोगाचें स्टँडर्ड जावन आसा. बोगसाणें, पवित्रपण, नितीवंतपण, आनी तें स्टँडर्ड आमी केदां सोडून वेताव न्ही त्या वेळ जेजूक आमी अपमान करता. जेजू क्रिस्ताच्या नांवाक आमी अपमान हाडटा. बायल्या कोणाय की जेजूक अपमान करूंक जायना. तुमच्या कुटुंबांत पळया, तुमच्या कुटुंबांत तुमचो पूत वा धूव खंयचेय म्हणी सूख केल्यार तुमी तकली बागायचें पडटा, तकली सेकला घालीचें पडटा. वा बायलो कोणी एकलो तुमच्या नांवान कितेंय सूख केल्यार थंयसर तुमी कांय तकली बागायचें म्हणून गरज ना. तुमचें नांव काणयोन कोणी कालीं करता, तुमी थंयसर तकली बागायचें म्हणून गरज ना. तुमी तकसेनात. तुमचें नांव सांगून थंयसर एक मर्डर करता म्हळ्यार तुमी कांय थंयसर तकली बागायचें म्हणून गरज ना. पूण तुमचो तो पूत जर तर करीत जाल्यार, तुमचें दूत तें करीत जाल्यार तुमी तकली बागायचेंच पडटा. तशेंच भाव भयणीनो, आमी क्रिस्तांव जावन आमी आराधन करच्या त्या जेजू क्रिस्ताक, ताच्या उतराक, ताच्या नांवाक विरोध आमी वेता आसतना खंडीत जावन आमी देवाक एक अपमान करचें जावन आसता, इन्सल्ट करची जावन आसता. क्रिस्तांवत आमी आज आमच्या सभेच्या नांवान, जेजू क्रिस्ताची कूड जावन आसा चर्च, इन द नेम ऑफ चर्च, इन द नेम ऑफ फेथ, इन द नेम ऑफ प्रेयर, इन द नेम ऑफ बायबल, वर्ड ऑफ गॉड, आनी तो सकड सांगून आमी झगडीं करता म्हळ्यार कोणाक अपमान? जेजू क्रिस्ताक अपमान करनासा आमी. एंटी क्रिस्तांव ग्रूप जावन येवन थंयसर एका इगर्जेक उजो घाल्यार थंयसर जेजूच्या नांवाक अपमान जायना, जेजूक महिमा जाता तितलेंच. पूण आमी एकामेका दुरसून आमी झगडतना सर्गींच्या बापाक आमी वाटे काडल्या बरी जालें. तशें जेजू क्रिस्ताच्या नांवाक, देवाच्या नांवाक अपमान करन कितलेंय आमी मागल्यार आमकां समाधान मेळचें ना. आमच्या जिवितांत एक समाधान, संतोष मेळना. अल्टिमेट देव कितें एक्सपेक्ट करता आमच्या तावन, हर एका मनशा तावन, तातूंय क्रिस्तांवां कितें एक्सपेक्ट करता म्हळ्यार खंयच्याय डिनॉमिनेशनाक तुमी रावा, पूण डिनॉमिनेशन केलें मनशान जावन आसा. देवान खंयचें डिनॉमिनेशन करूं नात, देवाक तें इंट्रस्ट ना. देवाक गोत्ता हें डिनॉमिनेशन घाल्यार ही सकड पेठ्या बरी थंयसर एकामेका झगडतात म्हूण गोत्ता. हांव पावला कडेन, हांव पावल असो, हांव पेद्रूच्या जाग्यार आसचो, हांव जेजूच्या जाग्यार आसचो म्हणून एकामेका झगडतात म्हणून जेजू गोत्ता आसलें. देखून थंयसर हें झगडीं
चर्च हिस्ट्रींत आमी फाटीं गेल्यार थंयसर हजारो थंयसर मर्डर जाल्यात, लाखांगटल्यान थंयसर मर्डर जाल्यात. जो देवाक तांणी मारलां, जिवशी मारलां. खंयच्यान? इगर्जेनी, चर्चान. ना म्हणून सांगूंक जायना. मारलें जेजू क्रिस्ताच्या नांवानंत. हें सकड चर्च हिस्ट्रींत आसा. डार्क एजीस ऑफ चर्च म्हणल्यार आसा. त्या टायमारच फ्रांसीस आसीच्या वयर देवाचो आत्मो येवन आसिसीच्या फ्रांसिसाक उखल्लें जावन आसा. तशेंच देवान जायत्या मिशनरींक त्या त्या वेळार देवान पवित्रात्म्या बरीत करून उखल्लां. कोणाची थंयसर योग्यता न्ही, मागणें न्ही, देवाच्या कृपेन, देवाच्या थंयसर दये वरवीं तें जालां. देवाचो तिर्मान जावन आसा. कोणेंगे मागलें, ताणें मागलें म्हणून सांगतात, ओके, मागणें करूंक पुरो, पूण देवाचें आपोण म्हणलें जावन आसा. आपोवणें देवाची कृपा मात्र जावन आसा. गॉड्स कॉल इज ऑलवेज बेस्ड ऑन हीज ग्रेस. इट इज नॉट बेस्ड ऑन समबडीज एफर्ट. It is completely depending on the grace of God. If you are called today, that is only the grace of God. Not because of somebody's something. It is by the grace and the sacrifice of Jesus Christ. जेजू क्रिस्ताचो ते त्याग, देवाची कृपा, ताचो परिणामच आज तुका देवाक जाणा जावंक जाता. पवित्रात्म्याक तुवें काण गेल्लें जाल्यार, घेतलें जाल्यार, तूं एक मिशनरी जालाय जाल्यार, देवाची सेवाक तूं जालाय जाल्यार, देवाक स्वतंत्र रितीन आराधन करूंक जाता जाल्यार, खंयचीय एक थंयसर स्वतंत्र रितीन देवाक आराधन करूंक जाता जाल्यार ओन्ली बाय द ग्रेस ऑफ गॉड. देवाच्या कृपे वरवीं मात्र तें साध्य जाता. त्या कृपेंत घट्ट रावूंक, थीर रावूंक तूं प्रयत्न कर म्हणटा. स्टँड फर्म इन दॅट ग्रेस म्हूण सांगता. केदळ आमी पॉलिटिक्साक वेता ओंगी बास डिनॉमिनेशन, तें कितें सकड संप्रदाय, ताच्या रितीन आमी कितें झगडूंक वेता ओंगी, उलोवंक वेता ओंगी, तवळ आमीच सैतान जाता. देवान आशेवचें कितें? मोग, लाव, मोग मात्र. मोग करूंक तुका डिनॉमिनेशन जाय गी. गॉड इज लव. देव म्हळ्यार मोग जावन आसा. बायबल म्हणटा मोग करचो थंयसर देवाचो पूत म्हणटा. जर तर मोग करिना जाल्यार थंयसर देवाचो पूत न्ही. कित्याक म्हळ्यार देव मोग जावन आसा. पूण आज आमच्या भितर आसचो देव, आमच्या मोतींत एक मनशाच्या सैमान आमी एक कल्पन करून दवरलो देव, रिलीजन क्रिएटेड गॉड आसा. बायबलांत आसलो रचणार न्ही आमच्या मतीन असो. धर्मान आनी धर्मशास्त्रांनी थंयसर संवसारान काल्पनीक रितीन मनशाच्या सैमान सृश्टी केल्लो एक देव, काल्पनीक कल्पन आमच्या भितर, माथ्या भितर आसा. हर एका धर्मांत आसा, हर एका डिनॉमिनेशन आसा. नांव जेजू तूं म्हणटा आमी क्रिस्तांवां. आमचो देव कोण म्हळ्यार जेजू म्हणटा आमी. तर प्रोटेस्टंटांक इसारा जेजू म्हणटा. कन्नड उलोवच्यांक तुमी इसारा, कन्नड क्रिश्चन्सांक इसारले ती म्हणटात जेजू तूं म्हणटात. कोंकणी क्रिस्तांवां कडेन इसारा आमचो देवी जेजू क्रिस्त. तामीळ क्रिस्तांवां कडेन इसारा आमचो जेजू तूं म्हणटा देव. आफ्रिकांत वचून थंयसर काळ्या आसच्या लोकां कडेन इसारा आमचो जेजू क्रिस्तच देव म्हणटा. धव्यां कडेन इसारा तुमी तांचो देवी जेजू क्रिस्तच म्हणटात. तर तुमी एकच सांगात रावून तुमी एकाच देवाक आराधन करा म्हणून एकच कडेन राव म्हळ्यार तें साध्य ना म्हणटात आमी. तर तुमी म्हणटात न्ही गी एकच पवित्रात्मो म्हणून तुमी सांगतात न्ही गी, तें सांगचें मात्र. पूण सगळ्यांच्या तकलेंत तांचोच म्हणलो जिजू म्हणून तांणी ह्या संवसाराच्या लोकान, सैतानान थंयसर तांकां चित्रण करून दिलां. देखूनच पाऊल म्हणटा हांवें परगट करचो मनशा तुज्या पातका खातीर मेल्ल्या त्या जेजू क्रिस्ताक हांव परगट करना आसा म्हणटा. वी प्रीच क्रायस्ट द क्रुसिफायड वन म्हणटा.
कुर्सार मेल्ल्या त्या जेजू क्रिस्ताक आमी परगट करना साव भिंगड करूंक आयिल्ल्या त्या जेजू क्रिस्ताक न्ही, अद्भुत करूंक आयिल्ल्या त्या जेजू क्रिस्ताक न्ही, वा केवल सुदैवां पासत मात्र आयिल्ल्या त्या जेजू क्रिस्ता खातीर न्ही, वा ह्या संवसारान क्रांती हाडूंक आयिल्ल्या त्या जेजू क्रिस्ताक न्ही, बगर हांवें परगट करचें खालतेपणान, दुर्बळ जावन, असहायक जावन, पातका सैंबासो जावन, शिराब पडलेलो जावन, देवाच्या क्रोधाक वळख जावन, मनीस जावन त्या कुर्सार मरण स्विकार केल्ल्या त्या जेजू क्रिस्ता खातीर परगट करूंक आमी आयिल्ल्या. वी प्रीच दॅट जिजस. त्या जेजूक प्रीच केल्यार कोणागे प्रॉब्लेम आसा गे? प्रॉब्लेम ना न्ही गे. त्या जेजू क्रिस्ताक प्रीच केल्ले वरवीं कितें लाभ म्हळ्यार एकल्याच्या काळजांत पश्चाताप येता. जण पातकाक पाट करतात, देवाक शिगूंतात, जेजू क्रिस्ताचो मोग करतात. मोग करीचे म्हणलो तो एक मौन येता. देवा म्हाका पातकी जावन आसल्या म्हाका देवानच इतलो मोग केला जाल्यार मनीस जावन अयोग्य जाल्ल्या म्हजे खातीर ताणें मोराचें जाल्यार देवान इतलो मोग करीचें जाल्यार तर म्हजे बरी पाताक केल्ल्याक सो मोग करिना जाल्यार म्हजे तितलो कठीण कोणी ना. थंयसर कोण तूं म्हाका गत म्हणून म्हाका कळटा, तवळ म्हाका मोग करनासतना रावूंक जायना. हें मागणें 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 म्हणून सांगचें आसचें भोंवचें, थंयसर मागणें करचें सोड न्हू, मोग करूंक सुरू केल्यार कितलींगी अद्भुत जातात, कितलींगी परिवर्तनां जातात. मागणी करतल्यांक पळोवन जायतीं जाणां बावार्थ वगडोवन आसात. प्रेयर ग्रूप पळोवन पळोवन आयच्या दिसा देवच ना म्हणून पयस गेल्लीं आसात. थोडीं पाप लागीं आयलीं, जेजू क्रिस्ताच्या लागीं या म्हणून, ह्या प्रेयर ग्रुपाक जॉयन जाल्या उपरांत लागीं जावयेत म्हणून चिंतात. हें सकड पॉलिटिक्स, हें ग्रुप्स म्हणून पळयतना तांकां हें कळटा की जेजूतू ना म्हणून तांकां दिसता. जेजूतू नाटक म्हणून चिंतात, ही सकड नाटक करतात म्हूण दिसता. तवळ पयलेंच्या बरी गेल्यार बरें म्हणून समाधानान जियेत म्हणून सभाय नाका, मागणेय नाका, ग्रुपय नाका, आमी कशें जियेता म्हणून तांचे इतल्याक वेचीं आसात. तेंत सांग पावलान सांगलें, तुमच्या धर्मान, तुमच्या दिशेन थंयसर जायतो लोक, हेर जातीचो लोक देवाक दूशण करतात. देवत ना म्हणटा तसात. देव आसात म्हणून, देव आसा म्हणून तुमी दाखयलां गी. देव मोग म्हणून तुमी सांगतात न्ही गी, तुमी दाखयलां गी, जिवन दाखयलां गी. तें दाखोवन दिवचें हांवें. तें न्ही आसतना हालेलुया म्हणून अन्य भाशे उलोवन भयंकर स्पिरिच्युअल आसात म्हणून तें दाखोवन न्ही. बायबल वाचिना जाल्यार स्पिरिच्युअल न्ही म्हणून. बायबल वाचून मागणें मागणें म्हणून थंयसर कितें केल्यार ती स्पिरिच्युअल. बायबल प्रकार स्पिरिच्युअल म्हळ्यार कोण म्हळ्यार, इफ यू आर एबल टू डिसर्न द विल ऑफ गॉड, if you are able to understand the mind of Christ, you are a spiritual person according to Bible. बायबला प्रकार स्पिरिच्युअल मनीस, आध्यात्मीक मनीस म्हळ्यार कोण म्हळ्यार, बायबल प्रकार देवाच्या प्रकार आध्यात्मीक मनीस म्हळ्यार हें सकट बायबलांत आसचें सांगचें. 1 Corinthians chapter 2 आसा, 16 कोण आसा. स्पिरिच्युअल आध्यात्मीक मनीस म्हळ्यार कोण म्हळ्यार, देवाची आलोचन विवेचन करूंक जाता जाल्यार तूं एक आध्यात्मीक मनीस जावन आसाय. डेली इगर्जेक गेल्ल्या वरवीं तूं स्पिरिच्युअल जायनाय, तूं एक रिलिजियस पर्सन जाताय, तूं एक धार्मीक व्यक्ती जाताय. आमी डेली इगर्जेक वेता, आमी डेली इगर्जेक वेता, मागीर हिंदू अन्य जातीचे जाल्यार तांचे इतल्याक तांच्या देवाक थंयसर आलेक वेतात. ते डेली वेतात, ते थंयसर न्हांवन वेतात. आमी मिसाक म्हळ्यार आमी न्हांवन पुरो वेता. ती तांचे बूक वाचतात, आमी आमचे बूक वाचता. ते तांची मागणी करतात, आमी एक मागणें करता. हें सकड स्पिरिच्युअल म्हणून आमी सांगीत, पूण स्पिरिच्युअल तशें सांगिना बायबल. देव सांगिना तशें स्पिरिच्युअल म्हणून. दॅट इज ओन्ली अ रिलिजियस, धार्मीक
धर्माचें आचरण विचारण संप्रदाय पाळन जिवचें. पूण ताका कितें लाभ म्हळ्यार कितेंय प्रयोजन ना. लाभ ना म्हळ्यार देवातावन कितें ताका लाभ, कितेंय ना. तुमी पळया जाय जाल्यार थोडीं आसात डेली इगर्जेक येतात, कॅन्डल पेटयतात, मागणें करतात, सकड धार्मीक ती मुखार आसतात, फ्रंट लायनांच आसतात. पूण तांच्या नडत्यांत कितेंय म्हणी चेंजीस आसा गी पळया. 1 इंच जाल्यार तांचे एक म्हणी सम 2% जावंक पुरो एक तांच्या तें एक नडत्यांत कितेंय म्हणी तांच्या जिवितांत दैवीक रितीचें कितेंय म्हणी बदलावण आयल्या गी परीक्षा करून पळयवया. तीर्प दिवंक न्ही कितेंय सांगून आसा, टेस्ट करून पळया. आमच्या तिगजीन पळोव येतेल्यांक पळया, तुमी टेस्ट करून पळया. कित्याक टेस्ट करूंक सांगलें म्हळ्यार तुमकां अर्थ जायचे. हें कितें सकट धार्मिकतांत कितेंच प्रयोजन ना म्हणून आमकां कळाचें. हें कितें सकट बायलें कितें सकट आमी करनासा तातूंत कितेंच प्रयोजन ना म्हणून आमकां कळाचें. कितें प्रयोजन आसा? प्रयोजन जायचें जाल्यार आत्म्याक प्रयोजन जायचें जाल्यार खंडीत जावन आमकां आत्मीक मनशां आमी जायचे, स्पिरिच्युअल आमी जायचे. बायबल वाचले तक्षण न्ही स्पिरिच्युअल, प्रेयर ग्रुपाक सरवल्ल्या वरवीं ते स्पिरिच्युअल न्ही, डेली गरजेक येवन हर एक कामां केल्ल्या वरवीं स्पिरिच्युअल न्ही, कोणाय लागीं मेळनासतना आमी थंयसर 24 hours जावं बायबल काणयन बसता म्हळ्यार तें स्पिरिच्युअल न्ही. ताका एक एक टायटल आमी दिवयेत. पूण स्पिरिच्युअल म्हळ्यार बायबल प्रकार तुमी यू वील बी एबल टू डिसर्न द वील ऑफ गॉड. देवाची खुशी कितें जावन आसा म्हणलें तुका जाणा जावन तुका जाणा जावचेंच आत्मीक मनीस जावन आसा. बायबल म्हणटा कोणी ताका थंयसर गुन्यांवकार करूंक जायना म्हणटा. गुन्यांव करूंक कितें आसा ताचे कडेन, कितेंय आसचें ना. मात्र न्ही ताच्या भितर एक फ्रिडम आसता, तांच्या भितर एक इन्नर फ्रिडम आसता. तो कोणाच्या हाताक मेळना. आमची परिस्थिती एक जावन आसा म्हळ्यार आमी सगळ्यांच्या हाताक मेळटयता. थोडी म्हणटा आमी आमकां पिळण घालतात म्हळ्यार तुका कित्याक पिळण घालतात म्हळ्यार तूं स्पिरिच्युअल न्ही. यू आर अ नॅचरल मॅन. तूं स्वाभावीक मनीस जावन आसाय. समटायम्स यू आर कार्नल. देखूनच तर स्पिरिच्युअल जावचें कशें म्हळ्यार ओन्ली बाय द होली स्पिरीट. आमी कोणीय स्पिरिच्युअल न्ही, रियेक्टली आमी भौतीक मनशान जावन आसा. पूण भौतीक मनशाक आध्यात्मीक मनीस कशें जावचें म्हळ्यार देवाच्या आत्म्या मुखांत्र जाता. देखून हर एक मनशांनी पवित्र आत्म्याक घेवचें तूं मस्त गरजेचें. तर पवित्र आत्म्याक घेतलां म्हणून तुका कशें कळटा म्हळ्यार तुका डिजर्न करूंक जाता, तुका विवेचन करूंक जाता, तुका अंडरस्टँड जाता. यू कॅन अंडरस्टँड द हार्ट ऑफ जीसस. इफ यू आर ट्रुली स्पिरिच्युअल यू कॅन अंडरस्टँड द हार्ट ऑफ जीसस. जेजू क्रिस्ताचें काळीज तुका अर्थ जाता. आमकां मनशाचें काळीज अर्थ जायना न्ही. घोव बायलांचें तेंच समस्या जावन आसा. म्हजो घोव म्हाका अर्थ करना, म्हजी बायल म्हाका अर्थ करना, म्हजीं भुरगीं म्हाका अर्थ करनात. आज जाणांचें व्हडलें कंप्लेंट जावन आसा. म्हजी आवय बापाय कोणूय अर्थ करनात म्हणून व्हडलें कंप्लेंट. देखूनच न्ही प्रॉब्लेम क्रिएट जावन आसात. देखूनच डिवोर्स जायत आसात. मिसअंडरस्टँडींग प्रॉब्लेम हर एका कडेन. त्याच रितीन क्रिस्तांव आनी देवा मदें तेंच मिसअंडरस्टँडींग आसा. देवी म्हणटा म्हाका कोणीय अर्थ करना म्हणटा. आमी म्हणटा देव आमकां अर्थ करना म्हणटा आमी. देव म्हाका अर्थ करना देखून हांव मागण्याक येना म्हणटात. कितले मागणें केल्यार देव म्हाका अर्थ करिना. कितलो बरो म्हणून आनी कितलें बरें म्हणून देवाक आनी अर्थ जावना आमी म्हणटा. म्हळ्यार देवाच्या की आमी बरीं जावन आसा.
देवान अर्थ केल्लें जाल्यार देवाक कळटालें मुजाकी ही ओ बरो म्हूण कळटालें. हांव ह्या भुमीक गेल्ल्या वेळार संवसाराक आयिल्ल्या वेळार हांवें एक कॅन्डल पेटोवना मुजाकी वण्णा ही मस्त कॅन्डलां पेटयतात म्हणून थंयसर चिंतलो जेजू. तवळ आमी म्हणटा जेजून आमकां अर्थ करूना म्हणून. कोणाक अर्थ करूना? प्रॉब्लेम आमच्या भितर तसा. देवान आमचो अर्थ केल्ले वरवींत आमी पातकी जावन आसतनाच देवान आमकां सोदून येवन ह्या संवसाराक येवन मनीस जावन येवन आमच्या पसत ताणें थंयसर प्राण दिवन आमकां सस्नाक मरणांत थावन देवाच्या क्रोधांत थावन ताणें आमकां रक्षण दिलां. ताणें आमकां अर्थ केल्ले वरवीं आमचे वरवीं साध्य ना म्हणून कळ्ळे वरवीं आमकां अर्थ करन ताणेंच येवन आमकां रक्षण दिलां. पूण ही विशय आनीकी जायत्या जाणांक पावूना. देवान दवरलें सिस्टम कितें जावन आसा म्हळ्यार शुभ वार्ते मुखांतर एकल्यांक हें पावाचें. दीस मेसेज ऑफ सॅल्वेशन which brings great joy to all the people of this world should reach everywhere through the proclamation of the gospel. That is the secret plan of God. देवाचें एक रहस्य योजन तें जावन आसा. मिस्तेर तो जावन आसा. मिस्तेर योजन जावन आसा. तें पोरण्या सोल्ल्यान प्रकट जावना पूण देवान संत पौला मुखांतर तें सकड प्रकट जालां. आज आमकां प्रकट जालां पूण प्रसार जावना. पूण आज आमचें काम कितें? हें प्रसार करचें. खंयचें प्रसार करचें? शुभ वार्ता, बरी खबर, व्हड संतोशाची खबर प्रसार करूंक. कितें ती शुभ वार्ता म्हळ्यार देवान तुजीं पातकां बोगशिल्यांत. तूं पातकी जावन आसतनाच देवान तुजो मोग करून तुका बोगशिलां. आज तूं पातकी न्ही. हें कन्विन्स जायचें एकल्याक. कन्विन्स करूंकूच आसचें येदो व्हडलो बूक पवित्र पुस्तक. आनीक कन्विन्स जावना जाल्यार थोडीं अद्भुतां करन तांकां कन्विन्स करयता देव. एक अद्भुतां करची एकच एक उद्देशा पासत तुजो आत्मरक्षण जायचें म्हणून. दुसरें खंयचोय उद्देश ना. पूण आज अद्भुतां जावन आसात कित्याक? अद्भुत करचो कोण म्हणून जाणांनी वळखाचें म्हणल्या बरी जावन आसा. आतां एक डिसेप्शन जावन आसा. अद्भुत करचो कोण? मनीस म्हणून मनीस थंयसर जाणा जातात आसा. मनीस थंयसर फोकस जातात आसा. तसल्या वंचनाक सभा वळख जावन आसा. कॅरिझमॅटीक मुवमेंट जावन गेल्या. देखूनच हें प्रमुख काम आमचें जावन आसा. शुभ वार्ता आमी परगट करचें. शुभ वार्ता परगट करूंक आमकां जायचें जाल्यार पयलें आमी शुभ वार्ता आमच्या भितर काणगेचें. अनलेस एंड अंटील यू रिसीव दॅट गॉस्पल हाव कॅन यू शेअर? कितें तूं म्हणटाय? कितें गी हांवें काणी सांगचे पडात. अब्रामाची काणी सांगले वरवीं कोणी रक्षणाक येना. मोइजेची काणी सांगले वरवीं, इस्रायलाची काणी सांगले वरवीं, दाविदाची काणी सांगले वरवीं दाविदाक थंयसर सिंहाच्या दोलीन घालें. दानियेलाक सिंहाच्या दोलीन घालें. ती काणी सांगतना कोणाय की थंयसर रक्षणाक येवंक जायना. दाविदान गोलियाताक मारलें म्हूण काणी सांगतना थंयसर कोणाक रक्षण येना. दाविदान थंयसर अझर घटल्यान थंयसर मारलें म्हणटना कोणी रक्षणाक येना. रक्षणाक येचें जाल्यार कितें करीचें? रक्षणाक एकल्यान येचें जाल्यार रक्षका विशांत आमी सांगिचें. इफ यू वॉन्ट अदर्स टू बी सेव्ड you must proclaim about the Savior of the world, Jesus Christ. तें अर्थ जायचें. तें अर्थ जाल्यार ती मागणें करूंक सुरू करता. तांचे भितर कितें येता म्हळ्यार थंयसर थान येता. आत्मीक थंयसर थान येता. ही आत्मीक थान येता आसतना ताच्या भितर आसचें काळीज थंयसर मागूंक सुरू करता. खंयच्या पासून म्हाका पवित्र आत्मो जाय. आय नीड होली स्पिरीट पावर. म्हाका पवित्र आत्म्याची सकत जाय. त्या मागण्याचें फळ जावन तुका थंयसर बळ मेळटा. त्या सक्तेन तूं बरत आसतना तूं उपताय. जेजू क्रिस्ता खातीर मुखार वताय.
घर सोडणी वेताय, गांव सोडणी वेताय, भुरग्यांकी सोडून वचूंक पुरो, थंयसर तुजें जॉब सोडून वचूंक पुरो, अर्येक सोडून वचूंक तुका बोवाळ मेळटा. थंय कोणी सकट ब्रेन वॉश करचेंय न्ही, कोणी तुमकां थंयसर मोस करचेंय न्ही, कोणी तुमकां एट्रॅक्ट करचेंय न्ही. थंयसर दॅट इज द वर्क ऑफ द होली स्पिरीट पावर. ते पवित्रत्म्याची सकत जावन आसा आनी कोणाय कितें स्टॉप करूंक जायना. ते कोणाय की थंयसर स्टॉप करूंक जावना आनी जावंकी जायना. तांकां मारयेत, जीवशी मारयेत, पूण तांकां फाटीं आपूण हाडूंक जायना. नीज जावन मिशनरी, एक नीज मिशनरी सुवार्थीक कोणी आसा जाल्यार पवित्रत्म्याच्या सक्तेन जर तर वेता जाल्यार ताका कोणाय की रावून स्टॉप करूंक जायना. जाय जाल्यार ताका जीवशी मारयेत क्षणीक रितीन. तो मेल्ल्या खातीर ही सुवार्ता थंयसर रावना, थंयसर रगत पडटा न्ही. थंय तावन जायते सुवार्थीक उरतात, मुखार वता ही शुभ वार्ता. तशेंच ह्या संवसारांत आज क्रिस्ती सभा जायते कडेन स्प्रेड जावनूच आसा. ते न्ही आसतना दुसरें काही न्ही, जादू न्ही. This is the work of the power of the Holy Spirit. पूण आमचें एक व्हडलें प्रिविलेज म्हळ्यार ही शुभ वार्ता प्रसार करच्या ह्या कामांत देवाचें काम हें जावन आसा, पवित्रत्म्याचें काम जावन आसा, जेजू क्रिस्ताचें काम जावन आसा. ह्या एका जेजू क्रिस्ताच्या मिनिस्ट्रींत आमकांय एक भाग मेळ्ळा, एक ल्हानसो एक वांटो मेळ्ळा. एक वांटो घेवंक आमकां एक अवकाश दिला. दीस इज द हायेस्ट प्रिविलेज ऑन दीस अर्थ. हें जर तर तुमकां एक कुरपेन मेळना जाल्यार तें होगडाय नाकात म्हणटा सान पावलो. स्टँड फर्म इन दॅट ग्रेस म्हणटा. न्ही आसतना आमी केदाळे कोणाय की पळोवन, कोणी एक आशा आमच्या भितर दवरून, एक प्रेरण प्रचोदनाक वळख जावन आमी शुभ वार्ता प्रगट करून नजो वचूंक की नजो वचून प्रयोजनी ना. थंयसर देवाच्या नांवाक थंयसर महिमा जायना. तुमच्या नांवाक थंयसर महिमा जावंक पुरो. देवाच्या नांवाक अपमान जावंचो साध्यता आसा. देवाच्या नांवाची महिमा प्रगट जायचे जाल्यार, तसली शुभ वार्ता प्रगट मिशनरी तुवें जायचें जाल्यार तुका देवाच्या आत्म्याची बोळ जाय आसा. बोळ मेळोंक तूं माग, त्या टायमार तुका बोळ करता. आनी तें बोळ येता आसतना तें बोळ तुका मुखार व्हरता. थंय कोणी तुका पुश करीचें म्हणून ना, पूल करीचें म्हणून ना, लोटीचें म्हणून ना, ओडीचें म्हणूनय ना. देखूनच आमी कोणाय की पळोवन वचचें नाका, जेसू क्रिस्ताक पळोवन आत्म्याच्या बोळान भरून मोगाच्या वाटेन उतराच्या स्टँडर्डांत पयलें आमचें जिवीत जियोवन आमी मुखार या. तवळ आमची साक्षेचें जिवीत पळोवन आमच्या सेवेच्या जिविता मुखांतर तोडीपुणी जेजू क्रिस्ताक रक्षक म्हणून वळखून आमी एक साधन जाता. आमेन.